नमस्कार. काल एक व्हायरल व्हिडिओ हांवें पळयलो. मडकय मतदारसंघाचो आमदार सुदीन ढवळीकर वो आरजीचेर उलयला. आरजीक म्हणटा तो की ही आरजी पक्ष जो आसा की तो हो फटींग म्हणून. ह्या सुदीन ढवळीकराक हांव सांगपाक सोदतां, फटींगपणां तुवें लोकां कडेन केल्या, आख्ख्या गोंयच्या लोकां कडेन फटींगपणां तुवें केला आनी तुवें फटींगपणां करून ह्या कमलाबाई जी एक कमळ आसा ह्या कमळाच्या पदरां वचून बसला. तुजी लायकी ना आरजीचेर उलोवपाक. आरजीची आयडियोलॉजी कितें हें तें सगळें तुका खबर आसा. आनी ह्यान पयलीं तूं म्हणटालो की तांकां आमी पळयना, तेंचेर लक्ष दिना. आयज कितें जालां, झेडपी इलेक्शन जावन गेलें आनी ह्या इलेक्शनाक 4,500 मतां तुज्या मडकय मतदारसंघांची काडल्या. हेजो शॉक तुका लागला आनी ह्या झटक्याक लागून तूं फ्रस्ट्रेट जाला. तूं पयलीं लायटली घेतालो आरजी म्हटल्यार. आयज तुका ती रातची बी न्हीद पडना. आरजी सगळे आरजीच्या वाल्याची मनीस, आरजी टीम हे तुका दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा रातची. तितून तूं फ्रस्ट्रेट जाला. तुमी कसले तरी ते प्रोग्राम करतात, त्या प्रोग्रामान तुमी मदीं मागीर तुमी मदीं हो स्टेटमेंट करता, आरजीचेर उलयता. तुमच्या प्रोग्रामान कसले प्रोग्राम, हांव नको कसलो प्रोग्राम तो, पूण हे फ्रस्ट्रेशनान तूं हे सगळें उलयता. तुका एकूच सांगपाक सोदता, आयज जे कितें गोंयांत चल्लां हेजेर तूं उलोवचें सांडून तूं आतां रुलिंगान बसला सत्तेक लागून. कित्याक सत्ते शिवाय तुमचे कडेन जायना आनी सत्ता नासतना तुमचे कडेन तुमी जगोय शकना. कारण की सगळे कडेन तुमी लागता. जोकर म्हणटा तेका, हे जोकर म्हणटा ते सगळे कडेन लागता. फाल्यां जर आनी कसली पार्टी येयली, आनी कितें येयलें थंयसरूय तुमी लागतले. सो हे लेवलाची पार्टी तुका सांगपाक सोदता, आरजीपी जी आसा आयज 10% वोट शेअर घेवन येयल्ली पार्टी ह्या लेवलाचेर पावल्या. 3rd लार्जस्ट पार्टी तुमकां फाटीं दवरून तुमी आतां इतले वर्सां, फाटलीं 25-30 वर्सां राजकारण करतात. ह्या राजकारणान तुमकां निवडून येतले हे पंचायत लेवलाचेर जावं झेडपी लेवलाचेर जाल्यार तुमकां पयशे वाडचे पडटा अजूनय. म्हणजे तुमकां ह्या मडकय मतदारसंघाच्या वोटरांचेर तुका विश्वास ना की ह्या आपल्याक मत मारतले काय ना. ती हे प्रूव जालां ह्या झेडपी इलेक्शनाक. जी 4,500 वोल्टाचो झटको जो तुका लागला तितून प्रूव जाला. तितून तूं फ्रस्ट्रेट जाला. तुका सांगपाक सोदता की आरजी तूं ह्यान फुडें ट्रोल करता आसतना विचार कर. कितें स्टेटमेंट करता आसतना तुवें जी लोकां कडेन जी फटींगपणां केल्या गोंयच्या लोकां कडेन, तशीच मडकय मतदारसंघाच्या लोकां कडेन, की आपूण हाजी करचो ना, ह्या पक्षाच्या पांया कडेन वयचो ना, आमकां हे दोनूय पक्षाचे काँग्रेस आनी बीजेपीची दारां बंद करपाक जाय गोंयांत, अशें तशें जो उलयतालो. तूं रातोरात दुसरे दिसा पावलो मरे हेजे कडेन बीजेपीच्या दारान. तो कसो पावलो, ते कशें फटयले तुवें ह्या मडकय मतदारसंघाच्या लोकांक तुवें कशें फटयले आनी ह्या गोंयच्या लोकांक तुवें कशें फटयले हें तुवें लोकांक सांगपाक जाय. दुसरी गोश्ट, तूं आमच्या संस्कृतीचेर उलयतालो फाटीं की नरकासूर हें आमी करपाक जायना अशें तशें. कालांगुटान येदी व्हडली उजो पेटलो, येदो व्हडलो 25 जाण लोक मेले. तेजेर थंयसर डान्स बारान थंयसर नागडी उगडी बायलां नाचतालीं. ही आमची संस्कृती. हेजेर तूं कित्याक उलोवना? रुलिंगान आसा म्हणून, आपल्याक उडयत म्हणून काडून भायर, आपल्याक भायर मारीत म्हणून, मिनिस्ट्रींतले देंवयत म्हणून हो भंय, लाचारी. त्या ढवळीकराक इतलेंच सांगपाक सोदतां की जे तूं कितें उलयता फ्रस्ट्रेट जावन, ह्यान फुडें तूं हांव म्हणटा तूं प्रूव कर. आरजी जर फटींग पक्ष म्हणटा, आमी कसली फटींगपणां केल्या पळय न्हू ती प्रूव कर. आनी तुवें कसली फटींगपणां केल्या पळय न्हू ती आमी तुका प्रूव करता मागीर. सो आरजीचेर तूं उलयता आसतना विचार करून उलय. ह्यान फुडें आतां तर तूं जे हो 4,500 झटकोच बसला तुका, ह्यान फुडें कसलो झटको बसतलो पळय न्हू ते तुका आमी 27 दाखयतले. हे 2027 ह्या जी तुजे फाटले जे 25-30 वर्साचे राजकारण हे कशें तुमकां एक्सपोज करतले आनी कशें हे लोक, आमचे गोंयचे लोक तुजे तोंडार थापड मारतले पळय न्हू हे 2027 तुका कळटलें. ह्यान फुडें आरजीचेर उलयतना विचार करून उलय. कित्याक आमचे जर शेपडेर पांय दिलो जाल्यार आमी कशें तुका खातले आनी कशें तुका उजो पेटोवन कशी जी ल्हेंव आहा पळय न्हू तिची जळयतले पळय न्हू तुका कळटलें. देव बरें करूं.